सगळे सायडी पुलीस मरे शी कित करपा रे हे लॉकडाऊन म्हणून आमचे लॉकडाऊन जालें मरे हा हुंय भोंव मेळटा रे अरे हुंय पसऱ्याचे दुदू हाडूंक गेले पुलीस मरे हा आणि पुलिसान मेळपाचे रे माताय रे नाक ते सुवात हे मांचा येत मोठे सुजयताय मरे पुलीस बी कोणी नाही तितुले आणि कोणा खबर आसपा ना हिंगा म्हूण कित कोतलो हा काल सोर म्हळ्यार सारको पिसा हांव सोर मेळो न्हू हांव हुंय वयता हांव आनी मुगे फेल्यो म्हणटाय तो फ्रेंड सोर म्हळ्यार आम सामके बाय सारके पुरपूर पिताय काल कितें जालें तें खबर आहा तुमकां सांगता हांवें काय काल कितें जालें आमगे जेजो बाब ना नेसायचो तो बोटीर येयलो तो बरो पयले पावलोलो हे मिनिस्टरा लागून मरे तो उलो लॉकडावन करून आनी बरो भाशेन पावलो हा आनी कितें मेन म्हणटा तेणें आमकां काल पार्टी दिली हांव कित केलो रे चिकन केलोलें कोंबये मांस केलोलें पोक केलोलें दुकरा मांस केलोलें आवय सगलें खायलें आनी इतलें न्हू हांवें फेल्यो लिनून सगल्यांनी मेण ओट्रा काटून कापार केले वय आनी कित रे सा बरो टायट कित रे रात हांव 11:30 घरा पावले मागीर म्हाका भायर गायलो भायर न्हिदयलो आवय लॉकडावन को म्हाका भायर पडो आवय फेसबूक गे हें कितें एंड्रू गे बर्थडे मुगे फ्रेंडागे बर्थडे आनी म्हाका खबर ना कास्ता मरे हांव काल जेजोबान पार्टी दिली आज एक फोदळ घाता एक लॉकडावन असो आमकां खबर ना हो सांग गव्हर्मेंट मनीस सामको बरो सारको बेस्ट गव्हर्मेंट फिक्स आहा तो तेका घाता गोळी ना फेले फोन माता अरे थांबू जात मरे जाय मरे आता तू घेत मगा चेड्या मुडले मागीर जाता म्हणजे मारी गेलो हॅलो अरे फेल्यो तू हुंय अरे अरे हांव कुठं रिंग आमी रस्त्याचेर आसलो थिंगा मुतून गेलो रे मुतू जाल तुका होय तेकले ओके तू कुठं 4 रस्त्याक होय 4 रस्त्याक एक काम कर तू कित कर जाण तू पिदा गाडी वच होय नाही भितरल्या रे गाडीतल्या रे गाडीले होय ते सायडी रेल्वे ट्रॅक क्रॉस कर मरे सोमतो थिंगा 4 रस्त्याक करा ओके तू येत मरे होय येता अरे आज बोरे ओळी बोके आमकां बोके होय कळट का बोक्या 4 कुडके करे आनी दोगांनी हाया ओके माय सांग तुका तू पळयो बरें येता रे तू कितको येतलो तू किता अरे म्हाका BMW आहा हिंगा BMW केन्ना केल रे कामाक काय वचना मरे तू अरे बोयला तकलेच्या तुगे ती BMW पोनो हटारो सायकल होय ओके ती जाती गिन्यो बेगीन यो रात तुका ओके येत मरे होय येता यो बरे ओके काल कास्ता पार्टी बरे न्हू जेजो पाले असा कास्ताची न्हू अरे ओट्रा काटन काबार जाले ओट्रा होय म्हाका खबर ना हांव कितू पिलतो मरे की एक लॉजी खबर कित जाणतो म्हाका भायर गेल ना रे भायर गेलो टायटल रे त्या धडीत ना रे भायर लोकां हिंग लॉकडावन जाला म्हाका काल देराक लॉकडावन जाला अरे बाबा चल आत मरे एंड्रू के बर्थडे बर्थडे होय तो गव्हर्नमेंटा कामा तो फिक्स आहा तो होय तेगे बर्थडे तू येत मरे या मरे बरे येते ही तुगे BMW कोता येता इतली तुगे बैती गोडे इतली माय अरे ए इतली येती इडे तुगे ए से आम आई दे हेले हां इडे पुरा तिंगा इडे एस आम गिन बाबाचे एस गिन बाले आम चोडू मेटाई या तू बरे मार चोय दोगान था दोन काटन आम अरे बंद पडली रे बहुत पडला रे आता येतो डायरेक्ट चंद्र अरे ते माझे सांगलो मरे हांवें म्हज्या फ्रेंडाक
बड्डे यो म्हणून येतो आनी येता तितून आनी ते बेला आनी जेला तेकाय सांगला यो म्हणून हांवें ते सगळे डिश केले ते पेडे हातो मरे येयल्या बरें जाता मातशें कितें काय काय सांगले ते आपणाले केता यार खबर आसू हा मारे रे आवे आयो यो आणि मोस्ती काम साला अरे आज सगळे मास मास बरे व्हड पास्ता बी आयतो लॅप हा पाहिजे का लॅप नाही नेताचे काय आणलं हा ही लॅप आणि बाबा व्हॅल्यू ही लॅप नो ही माणकी होय मला माहित झाली हा उडं सांगते किस की बघितलं बाबा आता काय ते आता खाली जाते आता ते नाही असतं त्याचं हसी तो फसी यार असं ना दादा नाइस तुझे डॉल भी पड़ रही विश अहो कैसो मार टाकून तू एकदम मस्त भाषेत बसून अहो या बाप ना काय बापडे तो हेड बापी यार रे अहो कैसो दिल रे कोणा सांगला का घरात बसून धापड मला थोडं लॉस रे शॉक ना आपे दा हेड बाप ये लॉजपान जायते आपाचे लॉकडाऊन असं पासून आहे बर्थडे केला घरा गेलते पाटे नेरो गेटी केली आ नेरो गेटी आयलो गेटी हो गेलो बायला लाईट आयलो बरे हे पण लॉकडाऊन झालं रे आ होम मेडिंग आणि काय करू मॅडम रे सगळे कोणी बोल बरे सगळे शॉप बोल एटमा विचार तू राग दोरा का हां सांग एक सांग मगा तू किती वर्षा ओनली चॉईस हां 24 वर्षाची बर्थडे ते केली ओके अब किती आले बोल तू किती आहे तुम्ही ऑलरेडी आहे धाकटे पेरू तांगे बी आहे रे आम सुसेगाद वचपाचे आम लोकांचे गेले न्हू आम 6-7 पासून येरपाचे ओ 10 पासून ते कुमाय सुदयना तो सुसेगाद दिता बिया केल्या तुमका ओ बिया बरे ओ बिया
आय तुगे बर्थडे रे होय. आय सुशाल काय येतोळ दीस होय हाव की पुढे आणतो होय सांग हाव का काय ना म्हणतालो पोटा बुकरा कर रे जायच राहिला मरे तुम्ही लेण्या आणलो ना होय केस केसो डिश केला पण डिश केसली चाव चाव केला होता पहिली होय डिश चाव चाव होय. आ होय एंड बाप मुगे तो फेवरेट मरे चाव चाव मुट्टो हेले तो हातो मरे हाताला ओके इना बस आव गेले ना होय होय चाव घे आता तुम जाय तेश हावपाचे आमका बरोच ना आमको ती फॉक बी काय नाही फुल्यार बी असता ती पहिले तेपा असता ते नाही आमका अरे एंड बाप तो ते गेलो आज किती मेळे आतीन चार चार गच्चीवान हाताय ना पटाने हाताय होय ए हे किती किती चाव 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 हा पुढे ओके सो चाव चाव रे चाव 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 झालं ना ये आणि के सो चाव चाव सामको सर चढ भले सारखे म्हणे बरे सर सारखं वाईट आम्ही असं हाकवार भुरगे पिल झाले आणि भुरग्याला फुडार कितरी आणि आम पिताय म्हणून बरे धाकल्या भुरग्यांक सो पिपाचे नाही आणि बरे आम पिताय धाकल्या भुरग्या पिपाचे रे ते आणि वर्स काढ पावतो रे आणि एके बर्थडे आले कडे चाव चाव रे बाबा आमच्या औषध तशा होत आहे इसको नको दे चाव चाव पहिली बार तशा होता नाही या माणीचे आता बियर चार झाला गेले एक काम करू आपो आणि किती मेटा तो बरे ती साठवतो सोप किती आलो बरे सोपा ओके ओके डिनर हे ते बरे एक रे पी रे पिपा घेऊ टाइट म्हणा का गाड आवसलो तो तू कैसा बिना रे अरे सगळे मोठे सर जीवा वाईट ना बरे काबर काबर ते दुकानी हाफ मध्ये ना उघडा ना भाग पहिले देखतो किती आउट ड्राइवर अरे या ड्रायव्हर ते काय ते किती तो की सांगून द्या जाणतो तो चाव चाव आडमा जो चाव की नेला इसको हापान किता अरे उनी पाव सोपाड गेला तो आमका सऱ्या वास्यातून गो आणि चढ करताना सांग कितको दम कोण जाणते झाडवर काटवले कितको रे या आणू देख सांगून या आणू या बस तो जाणून सांगून या हा बेला चला किधर है इतो बेगिनो I think Renage Balti Mahari. हां एकदा मुझे बरे करो हां हां तू का मी हां हां भाई बाप क्या सो भाई So yeah, I'm happy huh? ठीक है बर्थडे वो happy. सामके happy. सारखे happy. Happy. अरे आमचे असं भुरगे मरे टाकले असं पिताय बर ना रे हो, सारखे. आम पिला जाता त्या पिपा जे रे हा. भुरगे पण मॉन होते कुठे मरे ते? हां एजे पण येशे रे ते पिपा नो आणि मुळा रे अल्कोहोल इज डेंजरस टू हेल्थ म्हणून To health, yeah. असं आम पिपा पडाने ते त्या लाईफ ना रे आम्ही शिपा बरे तू भाग दोना ना ना रे, ना. आम हॅपी तू हॅपी रे होय होय आणि आम किती डायरेक्ट चंद्र काय काय सोपा सोपा वो सोपू लॉकडाउन ना रे हम तो चाहता है आओ आणि आणि बेर रे ना ना बियर नाही ते हां आपा किती बेटा कमट खाली किती आता तो किती आत गोरे इष्टो हा इष्टो होय वर झाले इष्टो होय तुगे फेवरेट पर येतो ओय मगे फेवरेट होय बरो बीफ कातून कोता येतो बारीक ओय तो तू हातो बरे ओय ओय आम्ही हातालो एंड बाप हां इष्टो किने ओके ओके केने ता होय आम हाताय अरे रे नाही आमचे जाईल हाया हाया घ्या होईले आहे सगळं आहे ते तुम्ही डिसाइड कर पाहिजे एंड्रू बाप हां मग किती झाले एकच रे इष्टो ना रे वो इष्टो आम हापाचो दोघांनी हां आणि वो इष्टो हाय जाल्यार आमच्या दात ताय रे राव रे वो इष्टो कसो रे बिफा इष्टो कोताय रे हां मेसेज होता इष्टो वो इष्टो ए मेरे इतने पिला मग राहिला आणि ते के एंट्री काय बर्थडे आम हसपाचे चाव चाव म्हणा ते होटेच्या वंडीला साबण देता सोप मुळा सामाव दिता हेच का आणि किती या ती मेरे सांग पिना म्हणत ऐक ना तुझ्या पोतात नाही बिन तरी ऐक बरं अरे हेच हेच आज तुम्ही
मेरे पिला बडे सांगला तर काय बस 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 रे आता बस या एशिया बरे एशिया ना रुपयावरती का लागतो वरती काम का? लागत नाही का ओके ओके या सांग ओळख नसते लागत पितळ बी लागतंय ना रे लागतंय मरे हा निकू सांग काढपाच्या असं असं पितळ लागते तो लागतंय मरे हा निकू तू का मरे आता बरे मरे ते मरे आहे सांगलेलं एंट्री बर्थडे किती रे चाव चाव हडबडात चाव चाव घेणेला हे किती आणि तर बियर लागले आमका ओरा मरे तुका आता आता खंय जेतो म्हळ्यार सगळ्यांना लॉकडाऊन न रे सगळी हॉटेल बंद आसतली एक काम कर खंय कितें मेट जाल्यार हापाया कळ्ळें तुका ना ए आपणा सांगलें पिवपा असो आमकां ड्रायव्हिंग जायना रे मग आनी पिन पिन मरे ड्रायव्हिंग करपा जायना मरे हांव मस्ती त्या भुरगीं पिताय कितें आं आंग बरें येताय आनी तुमी एकेंगा पिताय घरा येताय पिताय रे कोण तो कोण रे आं कोण ते भुरगीं घरा येताय ते अरे हांगा आम थोडे पिल रे बड्डे गेलो रे खंय बडे अरे आमगे एंट्रू बाबा ते बड्डे आसलोली ओय ते घरा लागतंय रे मुतू आणि येतात मरे चा काय ना हा तेच माझ्या मुतू होता हा तेच येता काय नळडी म्हाका अरे बाबा किती आता आहे तुम्ही किती आता आम इथं पोटा बुक्याचे आम हावपा हावताय अरे ते हावपा ना रे ते अरे लुडो खाते लुडो अरे बाबा लुडो असून ते रे काही घरा पाळ ते गायन वळते अरे बाबा हॅलो बांधू रे अरे 4 वाजता काय ऍक्सिडेंट झाला मरे बाबा मारियो कोण फॅल्यो होय कसो आसाय बरो आसा फॅल्यो बोस एक कोणाचेर तूं बोस फॅल्यो तूं आतां बरो आसा न्हय बरो आसा ओके हांव तुका इल्लीची च्या वाडटा नाका मारू चाव नाका नाका बर फॅल्यो त्या दिसाक कितें जालें तें म्हाकाच सोजमना होय आमी इतलो सोरो पियोंक नाका आसलो नाका आसलो मारी कसो आसाय तित्यो यो बोस पूण फॅल्यो म्हाका एकूच सोजमो ना त्या दिसाक आमकां
हॉस्पिटलान कोणे व्हेले ते हांवें व्हेले. तित्यो तुवें आमकां हॉस्पिटलान व्हेले तित्यो म्हाका एक सांग तो भुरगो कसो आसा तो एकदम बरो आसा, ताका कांयच जावंक ना. बरें जालें, ते टायमार हांव पावून तुमी सांगात जालें. तुमकां सांगता आनी केन्नाच सोरो पिये नाका. बरें तर हांव येता. बरो करून तित्यो बरें जालें. देवान आमकां बरें केलें. त्या दिसाक आमी भरपूर पियेले. हांव एक पियेलो. हांवें फेल्याक फोन मारून बड्डेयाक ये म्हणून ताका ट्रासान घातलो. आमी बड्डेयाक गेले. भरपूर पियेले. बड्डे आसलो एंड्रूचो. आमी ताची फकाणां केली. आमकां हें जाय, आमकां तें हावपाड, आमकां बियर हाड. आमी चिंतूंक जाय आसलें. पूण लॉकडावन आसून पासून ताणें आपली बड्डे केली. त्या उपरांत रस्त्या वेले थोड्या बायलांक थोड्या दादल्यांक आमी मागां सांग केली. आमचे पांयचे सुवाते पांय ते मायचे सुवात्यो मायो त्यो. त्या उपरांत ते बाबडे दोग जाण ते पुलार गरोयताले. तांकां नुस्तें लागूंक ना. ते कितले टेन्शनान आसतले. पूण आमी चिंतूंक ना. आमी तांचे गायंडोळ पासून खाले पोटाचे भुकेक लागून. उपरांत आमी दोगांनी घरा वेताना देंवचारान आमकां ताळणेन घातलें. तो बाबडो मनीस मोटरसायकल घेवन आपल्या कामाक वेतालो. ताका घोडे लेट जातालो आसलो कामाक वचोंक. आमी गाडी व्हरोन ताचेर मारली. आमी ताचे चिंतूंक ना. आमी ताचे फामिलीचे चिंतूंक ना. बरें जालें फेल्यो. देवान त्या भुरग्याक बरो केलो आनी आमकांय बरें केलें. देखून तुमकां सांगता मोगाळ इश्टानो, रागार जावचें न्हय. हांव सांगता म्हणून हांव म्हणना बड्डेयाक वचो नाका म्हणून. बड्डेयाक वचात, वीश करात, एन्जॉय जाय, पियात पूण लिमिटेड पियात. पिवोन गाडी फास्ट चलोय नाका. आयज पयला न्हय हांव आनी म्हजो इश्ट फेल्यो हे दोशेक पावल्या. आमी भरपूर पियेताले. दुसऱ्याची फकाणां कोत्ताले. दुसऱ्यांक त्रास कोत्ताले. आयज आमकां पळय खास मेवली. म्हजो पांव मोडलो, ताचो हात मोडलो, दोगांचे तकलेक मार लागलो. देखून तुमचे लागीं हात जोडून मागता, गाडी पिवन चलोवची न्हय. हें सगलें कित्याक घडलें जाणा? आमी गेल्ले एंड्रूची हॅपी बर्थडे.